Thursday, second week of Lent. जेरेमायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विस्वास दवरता आनी मनशाच्या आदारार पातयेता आनी जाचें काळीज सर्वेस्पराचेर ना, त्या मनशाचेर शिराप. अरण्यांतले सुकलोले तोंड कशें तो, बरें आयल्यार तें पळोवंक ताका दोळे नात. अरण्यांत सुक्या कोरड्या जाग्यार, खाऱ्या आनी लोक नासलेल्या गांवांत तो जियेता. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी जाचो विस्वास सर्वेस्पराचेर आसा, त्या मनशाचेर आशिर्वाद. आपली पाळां उदकांत पावतल्या व्हाळाचे देगेर रोयलोल्या झाडां वरी तो. गरमी पडटोच ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पांचवी. पावस नासलेल्या वर्सा ताका पर्वा ना, आनी फळां दिल्यार बगर तो कदीच रावना. काळीज म्हणल्यार सगळें वोन घातकी. ताका बऱ्या मार्गार हाडूंक उपाय ना. ताचेर गूट कोणाक ठावे. हांव सर्वेस्पर, जोण एकल्याच्या काळजाचो ठाव घेता. पंतूस करना, हांवूच विस्कटून पळयता आनी जोण एकल्याच्या करण्या आनी वावराच्या फळा प्रमाणे मजुरी दिता. सर्वेस्पराचें उतर. जबाब: सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. जो मनीस नुस्त्यांची बूद घेवन चलना, वो पातक्यांच्या मार्गार भोवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना, तो खरेंच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब: सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. व्हांवत्या व्हाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा प्रमाणे जातात फळां, आनी कदीच बावून पडनात ताची पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस, सगळ्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. जबाब: सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. पूण नोस्त्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावावीण अशें न्हय. तो कोण जाणोय? ते कोण जाणोय? वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोळ. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नोस्त्यांची वाट निसणटणाक पावयता. जबाब: सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. उद्गार. बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळतात आनी आपले तिरायेक लागून पीक दितात, ती सुभागी. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून फारिजेवांक सांगलें, कोण एकलो गिरेस्त मनीस आसलो. तो तांबडी आनी नाजूक आंगवस्त्रां न्हेसतालो आनी दिसाच्या दिसा व्हडा दोबाज्यान बरी बरी जेवणां करीत आसलो. आनी लाजार नांवाचो एक भिकारी सगळोच चवणांनी भरोन ताच्या दारवट्याशी पडोन आसतालो. गिरेस्ताच्या मेजावेलें पडटा तें खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणी लेगून येवन ताची चवणां लेवतालीं. मागीर जालें तें हें, तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका अब्राहमाच्या गोपांत व्हरून दवरलो. तो गिरेस्तूय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. एनकोंडांत आटेविटे भोगता आसतना आपले दोळे उबारून अब्राहमाक आनी ताच्या गोपांत आसलेल्या लाजाराक ताणें पयस थावन देखले आनी अशी बोब मारली, अब्राहम बापा, म्हजे चुरचुरे दवर आनी आपल्या बोटाची तेंबी उदकान बुडोवन म्हजी जीब थंडावंक लाजाराक धाड, कित्याक ह्या उज्यांत हांव भारी वळवळटा. आनी अब्राहमान म्हणलें, पुता म्हज्या, तुज्या जिवितांत जितलें तुवें सूख भोगलें तितलेंय लाजारान दूख सोंसलें म्हूण उगडास कर. म्हणटच आतां ताका बुजवण मेळटा आनी तूं दोगदोगताय. तितलेंच न्हय,
कोण हांगा जावन तुमचे शीं वचूंक सोदीत जाल्यार तांच्यान जायना, न्हय म्हूण थंय जावन हांगा येवंकूय जायना, कित्याक आमचे आनी तुमचे मदें मोठें व्हडलें पाताळ थिरायिल्लें आसा. तेन्ना ताणें म्हणलें, तशें जाल्यार बापा, ताका म्हज्या बापायच्या घरा धाड म्हूण तुजे लागीं पोरातून मागता. तर म्हाका 5 भाव आसात, तेयी हे वळवळ्याचे सुवातेर येना जावंक ताणें तांकां शिडकावचें. पूण अब्राहमान ताका सांगलें, तांकां मोइजेस आनी प्रवादी आसात, तांचें ताणें आयकुचें. ताणें म्हणलें, तशें न्हय अब्राहम बापा, मेल्ल्यांतलो कोणूय तांचेशी वचत जाल्यार ते मन बदलतले. शेकिया अब्राहमान ताका सांगलें, मोइजेसाचें आनी प्रवाद्याचें ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणूय जिवंत जाल्यार लेगून तांचे मनांत सोत रिगचें ना. सर्वेस्पराचें शुभ वर्तमान.